आयच्या भागातलो फुडल्या राउंडाक आमी सुरवात करता जो आसता आमचो कभी हा कभी ना। ताका लागून स्पर्धक कोण ती पळोवया ह्या राउंडाक। कभी हा कभी ना ह्या राउंडाक आमी सुरवात करता। आमचे स्पर्धक रेडी आसा हो राउंड खेळपाक आनी जी जिखतली तांकां मेळटले पंचामृता बासमती 5 kg रायस। कितले जाणां आसा जेंच्यांनी हो रायस वापरून पळयला पंचामृताचो? ओके, वापरला। सो आज कोणागेर वता पळय हो रायस। ओके अंजली, तुजो टायम सुरू जाता आता। अंजली लेट पावली दिसता मगो? येयल्ले ओदोळ आयले? ओके प्रिया, तुजो टायम सुरू जाता आता। प्रिया तू खंय रावता? खंय रावता सांग मगो? चिकले लागीत मगो हांगा। आनी कशें आयला? चलत आयले? आनी कोणें पावोंक ना? कोण नाशिल्लो पावोवपाक? ओके स्नेहा, तुजो टायम सुरू जाता आता। स्नेहा, पावस खूब न्ही गो? आज पडलो मग सकाळ पासून पडटा न्ही? सकाळी मातसो मातसो काल नाशिल्लो हांगा? काल मातसो मातसो पडलो। सत्री बी हाडल्या मगो? सत्री घेवन चेडो घेवन गेला। तो गेला आनी तूं कशें आयलें तर? हांव बशी गाडयेन हाडला। तुका सोडलें हाडून? चेडो घेवन येयल्लो। तूं चलयना दिसता काय? गाडी चलोवपाक जमना। बरें खेळटाले खूब। ओके अपर्णा, तुजो टायम सुरू जाता आता। अपर्णा, सारकें एक्टीव न्ही? आवडटा तुका न्ही अशे कार्यक्रम बी करपाक? आनी तूं कितें हांगासर पंच बी कितें आसा? कावन्सिलर बी? ओके सविता, तुमचो टायम सुरू जाता आता। कशी आसा? बरी आसा। लास्ट टायम तूं आशिल्ली न्ही प्रोग्रामाक? येयल्ले आनी फाती बरी माया मगे बाजारांतली? मोगऱ्यांची। तुमच्या घरान जाता? शेजाऱ्यांगे सगळं तेंचे काडून हाडली? हय। ओके कल्पना, तुजो टायम सुरू जाता आता। कल्पना, तुका स्टायल्स करपाक आवडटा न्ही भरपूर? आवडटा। पार्लरान वचून आयले आतां? गेल्ले वता सदांच रेगुलर? केन्ना कामाक आसा गो तूं? वता खंय? घरान घरात कडेन घरा काम पडटा आसतलें न्ही? करता टायम मेळटा गो स्वता खातीर? मेळटा। आनी सगळीं तुजे वळखीची हांगासर? म्हाज्यात ओके नीलम, तुजो टायम सुरू जाता आता। नीलम, तूं कामाक वता? नेहा, तुमचो टायम सुरू जाता आता। ब्लावज बरें शिवला मगे? साडयेचेरूच आयिल्ले? ना वेगळे घेतला। ओके शांता, तुमचो टायम सुरू जाता आता। बरी मगे? हय बरी। हय आनी कित्याक म्हणलें तें? ओके मालिनी, तुजो टायम सुरू जाता आता। मालिनी, केस सगळे उबले कितें गो? मोटरसायकलीचेर आयला? आं? ओके अनिता, तुजो टायम सुरू जाता आता। अनिता, सारकें लेट पावलें मगो तूं? स्पेशली हळूच म्हणपाक आयिल्ल्या भशेन।